तर तुझे ऐकूंक आशेता सोम्या तुका घेव गावला लेता बेदी सशी येव तुझ्या जेवणान बागेता सोम्या तुझे तयाव एक वटा नमा सोम्या नमा जेवना तुझ्या दृढक माका नमा सोम्या नमा तुका जेवना तुझ्या सोम्यानी सायकी वटो स्पर्शन तुझ्या दैवेची दिवसो मंदिरां तुझ्या येऊन भजन तुझे कसो तुझ्या सहवासांची येसो संत सोम्यानी सायकी वटो स्पर्शन तुझ्या दैवेची मंदिरां तुझ्या येऊन भजन तुझे कसो तुझ्या सहवासांची येसो नमा सोम्या नमा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रात्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. मोगाळ भाऊ भयणीनो, दैवीक काकुळतीच्या मजतीचेर आणि देवाच्या उतरांच्या नियाळ्याचेर आम्ही नदर भोंवडावच्याक जीवनात देवाच्या उतरांचो महत्व आणि त्याचे प्रेरण आम्ही पळच्याक आणि बोगच्याक हंगासर आम्ही जमल्या. आज आम्ही हंगासर जमल्या असता देवाच्या उतराची वाडावळ आमच्या चालत्या जिणयेंत कशी जाता आणि ताका आम्ही कसे आमच्या जिवितांत स्पंदन करी जाय म्हणल्याचेर आयची लितुर्जी आमकां उलो दिता, जागवणगी दिता आणि आदेश दिता. तर जायते पावटी आमच्या दिसपडत्या जिणयेंत देवाचें उतर आमी आयकलां तें खरें, पूण फकत आयकून तें आमी भायल्या वाऱ्याक सोडलां. जिवितांत येवच्या कश्टांक आनी लारांक आमी फूड करूंक देवाचें उतर आमकां उपकारता मात्र न्हय, जिवितांत आमी बावार्थांत वाडोंक आनी देवाचो अनभोग आनी हाजरी साखोवंक तें प्रेरण जाता म्हणलें आमी विसरल्यां. तर आज आमी हंगासर जमल्या वाचता ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी आयते जावंक फावो ते परी आमी तयाराय करया. तशेंच देवाचें उतार आमच्या जिणयेक कितें दिता, ताचो महत्व आमच्या जिणयेंत कितें म्हणल्याचेर आमी नियाळतना तें उतार आमच्या जिणयेंत मास आनी रगत जावं दी, कार्यागत जावं दी, क्रिस्त आमचे मुखान हेरांक दिसोवं दी म्हणलें जावं दी आमचें मागणें. आमच्या आध्यात्मिक उणेपणाची दूख आमी दर्या आणि सांगता म्हणया. हांव पादकी सर पदवेदार देवाक आणि तुमकां भावां भयणीनो
म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान शिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां गेल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवट अपराध. ह्या बसत भगवान सदांस हांव वार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावो. आमेन. प्रार्थया सर पदवेदरांनी सस्नाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो कर्ण्यो तुजे कुशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या कर्ण्यांनी बरोवन वसू हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्माच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. तुमी वांटो घेतला आनी तुमची इस्त आस्पदीक लुटून व्हरूंक तुमी संतोशान सोडलें. कित्याक ताचे प्रास चड बरी आनी शाश्वीत बलताच आसली ग्रेस काय तुमचे स्वाधीन आसा म्हूण तुमी जाणा जाल्यात. तर आतां तुमचें धैर्य सणी नाकात कित्याक तांचे वरवीं तुमी एक व्हडलें इनाम जोडटल्यात. देवाची कुशी कन्न ताणें बसायलें जोडूंक तुमी पावा जाय जाल्यार सोसणिकायेची आनीकय तुमकां गरज आसा. कित्याक थोडोसो काळ उरला आनी येवनसो आसा तो येतलो. तो गळाय करचो ना. म्हजो निसिवन मनीस बाबार्थान जियेतलो पूण तो पाटीसारा जाल्यार म्हाका तो मान वचो ना. पूण तुमी पाटी सरनातल्या बरी पगार बाबार्थान आसून आत्म्याचें तारण दोडूल्या बरी च्या मदली देवाचें उतार हें चेर पातेवन राव आनी बोरे आलदाय तेदना देशांत रावून शांतीन तुजी येतो लोय. सर्वीस परा सवे आसूं सगळो तुजो संतोस तेदना तोस तुज्या काळजाचे अत्रे बगयतो जिवीत सर्वीस पुराच्या आतांचो ताजेर विश्वास दवर तोस ते सोलोन वर्तवलो. तो तुजे बरेपण फांताच्या उजवाडा भरी करतलो. तुजे निती वनपण दोनपराच्या वता बरी पसळाचे करतलो. देवा कर
सात्विक मनशाचे पावलां सर्वीस पोरागतां ताच्या साल समकणेक तो मानवाता निसरल्याली तो पोटसो ना कित्याक सर्वेस परे सातन ताका वोकन सर्गा संसाराच्या दनिया कित्याक सर्गींच्या राजाचे घटू लणांक तुवें उखडल्या सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो मार्का प्रमाणे जेजो क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया जेजू परत्यान म्हणा लागलो देवाचे राज हे परी म्हणयेत एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता दीस वा रात तो निदोन असो वा जागो असो तें किरलता आनी वाडता आनी हें कशें म्हणून थसून येणा भूंय आपलेच तेकी फळ दिशें करता पयली पालवी उपरांत कणस शेकी कणसान भरलेली दानी पूण फळ पिकतस तें लुणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता तो म्हणा लागलो देवाचे राज आमी कित्याक सरी करियेत वा खंयची वफार दिवन आमी तें चित्रावियेत ते सासवाच्या बिया बरी म्हणयेत मातयेंत ओंपल्या वेळार तें भुंयत रोयलेल्या सर्व बियां प्रास लाण पूण वमतस तें किरलोन वाडता आनी सर्व झडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडता अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सावळेक गोंटेर बांदतात असल्या साबार वपारींनी लोकांचे समजणें देखीत उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो वपारी विणें तो तांचे लागीं उलयनातलो तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडोवन सांगतालो देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त देई म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो हांगासर आसली कंडी जावन आमी सक्कडी एका ना एका रितीन शेतकारी म्हूण येता वय गे न्ही वय कांय ना जाल्यार जिणयेंत एक जड म्हणी आमी लायलां न्ही गे व्हडली बेसाय आमी करूं ना तरी जिणयेंत एक जड म्हणी खंडीत आमी लायलां थोडे पटी आरविल्या कालाच्या भुरग्यां भरी आमी जायना ये वना महोत्सवा म्हणल्या प्रबंधाक 100 मार्क्स मेळटात पूण एक जड लावंक कळीत ना तसली परिगत खंडीत म्हजी आनी तुमची न्हय म्हणून हांव चिंता तर मोगाचे न्हू आज आमी कितें आयकत हांव आमकां कळीत आसा सर्गींची व्हड शिकोवण ह्या महान गूट देवतान उगडापे जाल्ले जेजू साद्या लोकांक कशें सांगता तांच्याच जिणयेचे अंश तांणी जियोची रीत तांणी वापरच्यो वस्तू या तांची परिगत या हकीगत मोती काण घेवन जेजू तांकां त्या सर्गींच्या राजाचे गूट सोंप्या रितीन तांच्या जिणयेक लत्ती जावचे बरी सांगता तर आज आमकां जेजू असल्याच एका सोंप्या रितीन देवाच्या उतरा विशीं कितें सांगता ताचे विशयांत हांव आनी तुमी संगी इल्लो नियाळ करया पयल्यान पयलें आमकां कळीत आसा आमी केदे व्हडली बेसाय केल्यारी आमी गादो कोसून उदक आनी दिवन
नालियो सकड खाण आमी कितें रोवून ओड केल्लें मात्र आमकां कळी तसण कशें थंय एक जीव भरलो त्या झाडांनी आनी त्या कणशेन कशें दानी आयली त्या विशयान आमकां खंडी जावन कळीत ना. दीस वेता वेता तें वाडटा आनी अखरेक कोणश्यो भागतना आमकां कळटा की लुणेक तें तयार जालां. दिसपडत्या जिणयेंत आमी हांगा थावन कितें लिसांव काडी येता. मोगाळ भोंवणीनो हांव आनी तुमी जावन आसा दिसपडते आमच्या उतरां मरिफात आमी विविध कडे विविध व्यक्तींच्या जिणयेंत विविध संदर्भांनी विविध संगती आमी बियां उतरांची बियां घालतांव आमी ओमतांव आमी ओमतांव आनी आमकां कळीतना तांच्या जिणयेंत आमच्या उतरांचो प्रभाव कितलो आनी कसो पडत. मोगाळ भाव म्हणिनो देवाचें उतार आमकां कळीत आसा आमी आयकता जिवे आनी क्रियात्मक ताचो उद्देश आनी शेवट पोंदाक पावयनासतना परत देवा सशी ते पाटी येना म्हणटा इजाया प्रवादी. तर आमच्या जिणयेंत आमी देवाचें स्वरूप आनी सारकें म्हणटना आमच्या उतरांक प्रभाव ना गी ना गी आमच्या उतरांक प्रभाव खंडीत आसा. त्या खातीर आज म्हाका आनी तुमकां आमकां दिल्ल्या ह्या उतरांच्या सामर्थ्याचो सदुपयोग करूंक बरो प्रयोग करूंक एक उलो आज मेळटा. जायते पटी आमी उलयल्लीं उतरां कोणाचें जिणें बांदतीत कोणाची काळजां शिंतीत म्हणलें आमकां कळीत ना आनी तेंच आज आमी आयकता तें कशें वाडता कशें फुलता आनी कशें फळ दिता म्हणलें आमकां कळीत ना. तशेंच आमच्या जिणयेंत आमी हेरां थंय गळसिल्लीं उतरां हेरांच्या जिणयेंत आमी वापरले ते शब्द खंडीत जावन कशें परिणाम घालतीत म्हणल्याची जाणवाय आमकां खंडीत ना. तर आमी कितें करी जाय जागृत करी जाय जागृत करी जाय चेतावणी मेळटा जागृत करी जाय. जायत्या वर्सां पयलें एका क्लासींत एका पालाण्या शिक्षकान दिल्ली शिक्षा एका मनशाचें जिवन बदली करूंक पावता वा ताका आनीकय चड देदेस्पोर करन समाज विरोधी संगतींनी ताणें मेथेर जायशेंय करूंक पावता हें आमी उडासान दवरूचें. जर शिक्षात लायना तर शिक्षणा म्हणून आमी कितें म्हणटा शिक्षातांतलें काडल्यार आमकां कितें म्हण मेळटा क्षा म्हणलें शब्द आमी काडल्यार कितें मेळटा आमकां उरलें काली शीण मात्र. वय जर आमी आमकां आमच्या जिणयेंत ल्हानपणांतल्यान आमी शिक्षण आनी शिक्षा ह्यो दोन संगती सांगता घालून आमी वाडोवन येनाव तर हेरांच्या जिणयेंत आमी एक शीण जावंक पुरो आमकां शीण मेळोवंक पुरो. तशेंच मीत मिरवान दिल्ली शिक्षा आनी एका एकल्या व्यक्तीच्या जिणयेंत हेरांचें जिवीत कश्टांचें करूंक पुरो त्या खातीर मनशाक समतोलन गरजेचें दुसरें लिसांव आमकां मेळचें जावन आसा. वय जायते पटी आमी पळयता जावंक पुरो कुटुंबांनी जावंक पुरो आमी ह्या जाकी रुप्योत्सव अशें जुबले अशें विविध रितीचे जुबले आमी संभ्रमता जल्मा दीस आमी संभ्रमता आनी हर एक असले दीस असले मैला फातर आमच्या जिणयेंत आमकां कितें आमी पाटी पळयतना देवान केल्ली महत्कारी आमकां दिसतात. आमी इतले वर्सां कशें जियेलें हांव आमकां कळीत ना. इतले वर्सां हांव जियेलां गी इतले सकट हांवें केलां गी इतले कश्ट हांवें सोंसल्यात गी म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या घोवाची म्हज्या बायलेची इतली साकरी हांवें केल्या गी मरण म्हणसर हांवें ताचो हात हांवें सोडूंक ना न्ही गी. पूण आतां फाटी घुंवन पळयतना म्हाका आनी तुमकां विजमीत भोगता विजमीत दिसता वय आमी अशें केलां आनी हाका कोण कारण कोण सकत ती सकत आमकां आयिल्ली कैंतान देवा थावन. तशेंच आमी अस्कत देखून येरांच्या जिणयेंत आमी खोटें करूंक पावता आमच्या उतरां द्वारी आमच्या कर्ण्या द्वारी आमच्या बार्तावा द्वारी. त्या नंतर आमी पळयता जेजू आनी एक निदर्शन दिता सासवाच्या बियाची वापर
सासव उगळीत आसा न्ही गी कंडी जावन न्ही गी आमची बायल मनशां वापरतात कित्याक वापरतात सासव पोण्ण घालूंक पोण्ण घालूंक म्हणून कोंकणीन फकत पोण्ण घालूंक म्हळ्यार दुसरो अर्थ जाता आवडास दवरा वयमो वयमो दुसऱ्यांच्या जिणयेन पोण्ण घालचें गे आमी दुसऱ्यांच्या जिणयेन पोण्ण घालचें म्हळ्यार थंय आड पांय दिवचो म्हण अर्थ आमी विविध रितीची पिकोळी वापरतो कोंकणींत कळीत आसा न्ही गी काना धर वाना मारी जे न्ही गी तोपणान देंवलो तो जापाना गेलो असली पिकोळी हाका पिकोळी म्हणटा तशेंच पोण्ण मारचें एक पिकोळें असली पिकोळी वापरतना जागृत रावचें आमकां पोण्ण मारचें एक मात्र कोत्तू पूण पोण्ण मारतना कितें जाता पोण्ण कित्या मारी जायी पूण येरांच्या जिणयेन मारचें न्ही दुसऱ्या जिणयेन आड पांय दिवचें न्ही बगार आमच्या जिणयेंत येरांक आमी एक बरें पक्वान तयार करी जाय बऱ्या उतरांचें बऱ्या स्वभावाचें एक बरें पक्वान आमी तयार करी जाय देवाच्या उतरांनी भरलेलें पक्वान तयार करी जाय पक्वान तयार करतना रांदा बरें तयार करतना पोण्ण मारतना थंय परमोळ येता वय की न्ही परमोळ येतना थोडी घालें थोड्यांचें नाक बारीक शार्प न्ही गी तुमच्या शेत सांबारांत आनी सारप रात कितें बारीक स्पेशल गी बारीक परमोळ जालें म्हणून न्ही गी वय की न्ही सासव आमी उन तेलान घालतना थंय परमोळ भायर सरता तसलो परमोळ आमच्या जिणयेच्या कश्टांत देवाच्या उतरासरी आमी जियेतना तसलो परमोळ म्हजे तावन आनी तुमचे तावन भायर येवंक आसा गाण न्ही परमोळ भायर येवंक आसा आनी तो परमोळ घेतली साबार जाणां ताणें विचारूंक फावो हो अशें तुमचें जिवन गी असलें जिणें आमी जियोंक फावो इज्रायल देशांत सासवाचें जड आमकां आमी तें कितें म्हणटा आमी सामान्य जावन तसल्या संगतीक आमच्या साद्या भाशेन ताका बोली म्हणटा तितलेंच वाडटा तें ताचे वरनी सडीत वाडना व्हडलो रूख कांय जायना तें पूण थंय आसली सुकणी जायते पोटी तसल्या बोल्यांनी वा त्या वाडलेल्या त्या झाडांनी उंच झाडांनी थंय तांतू ते गोंटेर बांदताली आनी थंय जी येताली आनी जेजू ती सोंपी साल सुकण्यांची पळयवन सांगता की देवाचें राज अशें म्हणजे हांव आनी तूं क्रिस्ताच्या मावल्या सरी जी येताना मस्तो कश्ट सुलाब न्ही जी येताना आमी हेरांक एट्रॅक्ट करूंक पावतांव आकर्शण करूंक पावतांव आमचें थंय ओ क्रिस्तांव जावन तुमी अशें जियेतात गी वा हेरांक आमी पयस धांवडांव की पावतांव हे क्रिस्तांव गी अशें जियेतात आज हेरांक आकर्सूनचें क्रिस्ताच्या मावल्यांतय वा तांकां परत फाटीं धांवडावचें आमचे वयर सोडुल्लें देवाचें राज हांगासर आसा म्हूण सांगून आमी दाखोवचें जावन आसा आमचे वयर सोडुल्लें आमच्या जिणयेचेर सोडुल्लें देवाचें राज म्हळ्यार मोगाळ भोंवभिणीनो ते थंय आनी हांगा ना बगर जेजू कितें म्हणटा तें तुमचे भितर आसा तुमचे भितर आसा खंय आसा तें तुमचे भितर आसा आनी ते भितर आसले ते राज लोक देखतलो तुमचे जिणे देखतलो आनी थंय ते येतले तुमचे लागीं विचारतले तिसरें आमी कितें पळयतां सोंप्या रितीन जियेवचें पळया प्रकृतीचेर आमी देखतना आमी कितें पळयतां कॉम्प्लिकेशन्स नात कॉम्प्लिकेशन्स नात न्ही गी आमी क्रिसमसाक कितें विश करता कॉम्प्लिमेंट्स ऑफ द सिजन न्ही गी थोडी कॉम्प्लिकेशन्स ऑफ द सिजन म्हणटात बायल मनशांक ना जाल्यार कॉम्प्लिकेशन अंत कुसवार कर तें कर हें कर घरा सेरी येतात इंगड रांद तें कर मस्त सांगती आत आमी हॅप्पी क्रिसमस म्हणोंक आसा न्ही गी वय की न्ही हॅप्पी क्रिसमस म्हणोंक आसा सोंप्या रितीचें जिवन आमकां एकल्याक कॉम्प्लिकेशन नाकात सोंप्या रितीन जियेतना दिसपडचे कश्ट आमकां आसात पूण देवाच्या उतरासरी जियेतना देवाच्या उतरासरी जियेतना आमी कितें आयकता वेब्रावांक बरयलें पळय पोत्र तातूंत कितें आमी आयकता कश्ट तुमकां आसल्यार एक महान झूज तुमी झुजल्यात क्रिस्ता संगी महान झूज तुमी झुजल्यात झुजल्यात मात्र न्ही पोंता म्हणसर झुजोंक आसा पोंता म्हणसर झुजोंक आसा झुजल्यात म्हूण एक झूज आखेर जालें एक झूज आखेर जाता आनी एक झूज तयार जालें त्या खातीर हें आमी उडासान दवरचें अखेरीक देवाचें उतार आमच्या जिणयेंत ओमचें तें रावना एक पटी ओंपोवन तें देव वगे बसना आमच्या जिणयेच्या अखेरी पर्यंत देव
ताचीं उतरां आमच्या जिणेंत ओंपून उरता आसता. जावं पुरो कश्टा मुखांत्र, व्यक्ती मुखांत्र, परिस्थिती मुखांत्र, हकीकते मुखांत्र, देव आमच्या जिणेंत तीं उतरां ओंपून आसता. पूण आमचें काळीज पवित्र सक्रामेंता द्वारी बऱ्या नर्त्या आनी जिणये द्वारी सदांच तें बऱ्या सुवातेर दवरचें म्हजें आनी तुमचें काम. तें आपशेंच वाडटा, तें वाडावळ दिता. थोड्या व्यक्तींच्या जिणयेंत आमी पळयत हांव, तांकां आमी पळोवन आमी कितें म्हणटा, तो एक बरो व्यक्ती. तें उतर आमच्या तोंडांतल्यान कित्याक येता? कित्याक तांच्या जिणयेंत तशें आमकां त्या जिणयेंत तीं मावल्यां उठोवन दिसतात. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या उतरा खातीर आमचें काळीज सदां साहित्य दवरया. तशेंच आमी हीं उतरां उलयतना येरांतय वापरतना जागृत जावया. कित्याक उलयल्ल्या हर एका उतरांचें पावो तें लेख म्हाका आनी तुमकां दिवंक आसतलें. जायत्यांची जिणी सुबामपणी वाडोवंक आनी फळाबरी जावंक आमी कारण जावया. येरांची जिणी देसवाटूंचें काम आमी करचें नाका. देवाच्या उतरांतल्यान पोशी जावन तीं उतरां आमी येरांक दिवंक पेसाडया. आनी ह्या बाबतींत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाची कृपा हांव आनी तुमी मागोवन घेवया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्के पैसबेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सस्नाच्या सुखाक आमी पावो हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आहा आमची खाळ जावू बाहारुया. आमेते सर्वेस्पर देवू भरता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वैश्यामी करूं फाफो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा
सर्व काळी आनी सर्व तेंज जो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्या सो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता जिव्या बाबर्तान ताचें पुनर्जीवन पण परगडता तीर पर्व शांताच्या महिमेच्या येण्याक आमी अत्रेकता देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोस तूं पवित्र आनी तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जिजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासूंक तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक खराराचे रागात पातकांचे बोक्साणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां बसो ते वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सगुट परगट हुया बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवितासो बुंडो आनी ही सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां भोव केले देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा सगळ्या संसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेक दास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बघेवन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडाय पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर
तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मळपळ्यांक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मोरये देवाचे माये संगती भगेवन झुजे तिसो पती भगेवन धर्मदूतांक रक्त साक्षांक आसिसुसो सांत फ्रांसीस सांत क्लारा सांत आंतोनी सांत पाद्रे पियो आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदाहार बापा सर्वंदरांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो देवाच्या उतरांत हांव सदांच शिक्षीत जावन दिसभर त्या जिणयेंत विविध हंतांनी आनी परिस्थितींनी ते उतार आमी स्विकार करताना त्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी तातूंत सम्याची आनी देवाची हाजरी जिणयेन देखोवंक जाय आसची कृपा. आतां आमी संगी मागोन घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले आम बक्षितां तशें आमची बदकां बगस आनी आमकां कळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वारांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशान अत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक मुळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशय प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोगासो आनी एकवटासो गुर्त जावन हास करुया तोंडान एकामेकां शांती दिवया. शांती तुमकां. मोगाळ भाव भयणीनो पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडता ती आपल्या उतराद्वारी आमकां आमची उतरांची सामार्थी बऱ्या रितीन प्रयोग करूंक आदर्श दिता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवण लाबलो हर एकलो आमी सुभागी म्हाका पावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Oh,
संसारासो सोमी जेसू मोस दैवी काणान पोसो पत्नी काण बागोसो एक पात्रासो देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझे कृपेन तुझे जिवीत आमकां मेळटा ह्या तुज्या बोगवर्त्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हणून वळखून ती आमी सदांच भोगू हे आमकां पावो कर क्रिस्ता आमच्या समया वरवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसून याद क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता देवाचे वडका सर्वेस्वरा देवा आमच्या मोगाळ बापा आम्ही तुका आईच्या वर्त्या दिसा खातीर अर्घां दितां आमकां सर्वांक या पवित्र थळांत देवी काकुळतीची मजत आणि सकत भोगच्याक आनी साक्षाक हांगासर तुवें एक थारायलाय आमच्या पातयेणेक आनी काकुळतेक तुजें दराळ बेसांव आमकां लाबतलें म्हणलें बरवसो आनी पातयेणी आमकां आसा समिया मोगाळा बापा ह्या वखदा हांगासर दवरलेले हे उंडे ह्या उंड्यांचेर तुजे दराळ आशिर्वाद घाल तुज्या पुता जेजूक आमचें खाण कशें तुवें आमकां दिलाय तशेंच
त्या खाणा वरवीं आमी आत्मीक भलायकी जोडल्या आसता. हांगासर आसले उंडे ये तुका मानवो आनी ताचेर तुजे बेसांव बेसांव असो शिवर देवो आनी त्या वरवीं ते सेवले वरवीं आमचे मदलो मोग आमची आत्मीक भलायकी तशेंच कुडीची आनी मोतीची भलायकी आनी समाधान आमकां प्राप्त जावं हें मागणें आमी करता. हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.